जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू तुका महिमा तुका अर्गामोदन निरंतरी तुका आमचे गितन उपकारातन कोता आमी गायन प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू मोर्यांचो तुका बोसोन कोता आखे पृथ्वी तुजी कीर्ती गासा सगली रोसना तुजी स्तुती गायता प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू सूर्याचो ग्लीम आनी ताराचो मोग उस्वार फाकून पोरकूट कोयता तसो तूच मात सूर्या आमी पोचोल तुजो प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू आमच्या प्रभू जेसू जेजूचे आसने वेळार आमी बघुया ह्या उंड्या रुपान आमचे मदें आसा आनी गायज जेन्ना देव आमचे मोदें ह्या विशयाचेर आमी नियाळ करता पयले सुवातेर जेजूचे आसने आमकां बगूंक गरजेचें न्हय हांगाच जेजू आमचे मुखार हाजीर आसा पूण आमचे दर घडयेंत देवाचें आसनें आमी बगूंक जाय सगळे आमचे भार सगळे आमचे कोस्ट ह्या वेळार त्याच जेजू मुखार हाडुया कित्याक जेजू तावें आसा कितें आमी भोगताव तें आयज केरीत भाशेन आमी जेजूच्याच संवसारी बापायचेर जुजे हाच्या जिविताचेर आमी नियाळ करुया पयले सुवातेर आमचें जिवीत जेजू मुखार हाडून सगळे आमचे कोश्ट दूख भार ताचे मुखार दवरून आमचेच किरकोळपण आमी ओळखून हे वेळार जेजूक नमस्कार करुया बसूया जे भाशेन आयज आमी हो विशय घेतला देव आमचे मोदें
आनी केरी भाशेन आयज आमी जेजूच्या संवसारी बापाय बापूय सान जुजे ताची खबर आमकां मेळटा हेच्या शुभ वर्तमानांत. हेंच शुभ वर्तमान वो ताचें जिवीत हे वेळार ताचे आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. Joseph, the adoptive father of Jesus Christ, is perhaps one of the most overlooked characters in the life of the Savior. Yet there is no question that Joseph left a powerful impact on Jesus, Mary, and their other children. He was a man of solid conviction. His love for Mary, the mother of Jesus, is unmatched. Because Joseph's story is only covered in 4 chapters of the Bible, and he most likely died before the ministry of the Savior, we often gloss over him and sadly miss the powerful witness he left of his adopted son, the Messiah of the world. We know relatively few details about Joseph from the scriptures, but through insights from the historical background of life in Israel, we can actually weave together a beautiful tapestry on the life of Joseph. Joseph was of the tribe of Judah, and in particular a direct descendant of King David. This would mean that he, at least in some regards, had a legal right to the throne. Consequently, any of his descendants, including Jesus through adoption, would also have this same status. Despite his royal lineage, the scriptures tell us that Joseph was only a poor carpenter or craftsman. Joseph is typically portrayed in art as working with wood, but because Israel has a limited number of trees, and stone is by far the more abundant resource, Joseph would have actually been a carpenter of mostly stone. According to Jewish custom, we also know that Joseph was most likely quite young. In fact, he probably was only between 17 to 20 years old when he was engaged to Mary. We also know that from a very young age, Joseph had been trained in the law at the synagogue, and that he had a profound understanding of the scriptures because of his faithful yet merciful way of obeying the law. To better comprehend the significance of the story of Joseph and Mary, it will help to understand the marriage customs during the time of the New Testament. Ancient Jewish marriage included 3 main parts: the betrothal, the period of preparation, and the actual wedding feast. A young bride typically... Joseph, the adoptive father of Jesus Christ, is perhaps one of the most overlooked characters in the life of the Savior. Yet there is no question that Joseph left a powerful impact on Jesus, Mary, and their other children. He was a man of solid conviction. His love for Mary, the mother of Jesus, is unmatched. Because Joseph's story is only covered in 4 chapters of the Bible, and he most likely died before the ministry of the Savior, we often gloss over him and sadly miss the powerful witness he left of his adopted son, the Messiah of the world. We know relatively few details about Joseph from the scriptures,
but through insights from the historical background of life in Israel, we can actually weave together a beautiful tapestry on the life of Joseph. Joseph was of the tribe of Judah, and in particular a direct descendant of King David. This would mean that he, at least in some regards, had a legal right to the throne. Consequently, any of his descendants, including Jesus through adoption, would also have this same status. Despite his royal lineage, the scriptures tell us that Joseph was only a poor carpenter or craftsman. Joseph is typically portrayed in art as working with wood, but because Israel has a limited number of trees and stone is by far the more abundant resource, Joseph would have actually been a carpenter of mostly stone. According to Jewish custom, we also know that Joseph was most likely quite young. In fact, he probably was only between 17 to 20 years old when he was engaged to Mary. We also know that from a very young age, Joseph had been trained in the law at the synagogue, and that he had a profound understanding of the scriptures because of his faithful, yet merciful way of obeying the law. To better comprehend the significance of the story of Joseph and Mary, it will help to understand the marriage customs during the time of the New Testament. Ancient Jewish marriage included three main parts: the betrothal, the period of preparation, and the actual wedding feast. A young bride, typically between 11 and 13 years old, would be formally betrothed to a groom aged about 17 to 20. While comparable to an engagement today, it was a far more significant commitment. The bride and groom were actually legally married at the betrothal, as wedding vows would be exchanged. The distinction being that the marriage is not yet consummated, nor do the couple live together. A period of waiting and preparation would follow when the groom learned a trade, in Joseph's case stonemasonry and carpentry, and built a small home for his future bride. The two families would also prepare for the wedding feast. Unlike today with the convenience of modern-day stores, everything for the wedding would be made by hand, grown, or traded in the market, including harvesting all the food, making white robes for each participant, and other significant preparations. This enormous amount of preparation meant that it was very common to wait a full year before the actual wedding feast. Once ready, the groom would go to the home of his bride with a large procession of his family and friends, with torches and oil lamps. He then would take his new bride to his father's home, where the marriage feast would occur and the marriage would be consummated. The wedding feast was huge, often lasting for 7 days. All the more reason for a year-long preparation. With this understanding of marriage customs, let's read the Gospel of Matthew. गूण ताच्या जिवितांतले आमच्या दोळ्या मुखार हाडुया. फुडल्या स्वातीर देवाचो ताळो ताणें आपल्या कोश्टांतल्यान आपल्या आगवड जिवितांतल्यान आयकलो. आमी पळयलां जेन्ना गोडव्यान ताका सांगलें हो जल्मचो आसा तो पूत पवित्र आत्म्या वरवीं जल्मला. आपूण कितें करपाचो आसलो तें तो सोडून दिता. मारयेक कोणाक गमोन आसतना हे भाशेन डायवर्स दिवंक सोदतालो. पूण देवाचो ताळो तो आयकता. He listens to God's word. आनी एक कडेन आमी जाणाव जेन्ना होच बोडवो गाब्रियल स्वप्नान ताका दिश्टी पडटा आनी म्हणटा
आतांचे आतांक बालकाक आनी मारयेक घे आनी इजिप्तांत पडून वच. घासुरी बी देवाचें तो आयकता आनी बोडव्याक विचार करूंक जातालो कशे भाशेन हांव थंयसर वेतलो, हांव कोणाकूच वळखना. पूण आमी जाणाव देवाचे पदवेचेर पातयेवन देवाचेर कुशीचेर देवाची कुशी करता आनी भाशेन देवाचेच उतर आयकून तो इजिप्तांत वेता. तर हो गूण आमच्या जिवितांत आमी तो घेवन झुजे कडलो घेवया. देवाक आयकुपाचो. लिसन टू गॉड्स वॉइस. आमी कितलो वेळ दिता काय देवाक देवाचो ताळो आयकूंक. दिसाक आमकां 24 वरां आसतात. हे 24 वरांनी मध्यम वर तरू हांव देवाक आयकता. 15 मिनट पासून देवाक आयकता. Do I make effort or do I give time? Do I make time to listen to God's voice? खूब करून जेन्ना जायत्यो पोस्ट आगोड गायो जायते त्रास आमच्या दोळ्या मुखार आसात तेन्ना देव कितें सांगता तें आमी आयकता काय. आनी आमी जाणां पवित्र पुस्तकांत जाणें देव सांगता तें आयकलां. देवान ताका आपल्याच कोश्टांतले निवारून ताका आपले वाटेर चलोवन तांची सोडवण केल्या. आमकां मेळटा अब्राहम जाणें देवाचें उतर आयकलें. आमकां मेळटा भुरगो सामुएल जाणें म्हणलें देवाक उलय साहेबात हो जावन आसा तुजो चाकूर तुजीं उतरां आयकता. अशी वर्तमानांत जाक्यूस हाची खबर मेळटा. ताणें जेजूक आपणागेर आपयलो आनी ताचें उतर आयकून आपलें जिवीत ताणें बदल्लें. जरूय देव आमचे मदीं आसतलो जाल्यार पयले सुवातेर ताका आमी आयकूंक जाय. आय शूड मेक टायम टू लिसन टू गॉड. आनी जितलो हांव देवाक आयकतां तितलो अदीक हांव ताचे आसणे भोगतां.
The more I listen to His voice, the more I feel His presence. तर घेवन तुझ्याची देख घेवया कशे भाशेन आपल्या आगवड परिस्थितींत डिफिकल्ट सिच्युएशन्स ऑफ हिज लायफ he always listened to God's voice. न्हय आपणाक जाय तें पूण देवाक कितें जाय तें ताणें पयलें केलें. तर आमच्या जिवितांतूय बी कठीण परिस्थितींत देवाचें उलो आमी आयकूंक हे भाशेन जिवितांत देवाचेरूच पातयेवन फुडें वचूंक हे वेळार होच जेजूचो आशिर्वाद आमकां जण एकल्याक मागुया. संस्कार कितल्या वंत ससगी नोमान कोत सोडून आज्ञावृत्ती सेवादोर नवदोत सोयमाचे विषय आमचे Господа, Гутамука, Тирварон нам собавар, Сойвоте вишой динар, Притича бапакамча, Сойтивон будактача, Мурготун kasatona Untuya wakanoya Salatan semodlo Mogacha uvitatmya Samsarkor kadepona Matthew देवा एका अजबाच्या संस्कारान तुवें आमकां तुज्या खुशा मनाचो उगडास घडोवन दवरला तर तुज्या मासा रक्ताचे पवित्र गोठाची भुक्ती करूंक आनी ह्या वरवीं तामनासतना तुजे सुवरणीचो फोड बगूंक आमकां फावो कर. तूं जेताय आनी राजपूत उरिताय सासणेच्या आसना. आमेन.
예수 안서 소원나 예수 안서 소원나 Golgot korong kabar-bari Jesu amca sorbona Jesu amca sorbona Etlakena बाबाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचे मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एक पोट तुमचे सवे आसूं मोगल बाबंडो जे भाशेन आमी नियाळ्ळां भाग्यवन तुजेच्या जिविता वयर आयज आमकां जेजू खेरीत भाशेन आपले आसने आमचे मदें सोदूंक उलो करता जीजस कॉल्स अस टू सीक हिज प्रेजन्स इन आवर डेली एक्टिविटीज आनी व्हडल्यांतली व्हडली एक देख आमकां जावन आसा भाग्यवन तुजे जे भाशेन आमी नियाळ्ळां जिविताचे कोश्ट आयले तेन्ना कठीण परिस्थिती आयली तेन्ना सदांच ताणें देवाचो तोडा आयकलो तर आयज होच गूण आमी आपणावया आनी भाशेन ताचो हो गूण आयकून देवाक आयकून आमी सदांच देवाचे आसने सोदूंक आनी एका दिसाक जेजू बरोबर आमी आसूंक हे आमी सदां आमकां देवाची कृपा मागुया आनी मिसान पावते बरी वंटक्यांचे खातीर आमच्या पातकांची दूख धरया जे वेळार देवाक हांवें आयकूंक वेळ करूंक ना बो करून संवसारी राटांनी म्हजो वेळ हांवें सारला संवसारी वस्तूंनी आनी देवाक वेळ दिवचे सुवातेर फुडें हांवें मनशांक वो संवसारी वस्तूंक वेळ दिला हे पासत देवा लागीं बोक्षणे मागुया जेजू देवाचे पुता मनशाचे सैम घेतना तुका फावो आसलोली देवाची सैमाची वडवीक तुवें सोडून दिली हे तुजे काल्तिकाये वरवीं आमचे पोलके वडविकांतल्यान आमकां सोडूंक ये सुमये काकूत कोर जेजू मनशाचे पुता आमचे सारको तूं जावन तुजेच फायदो जोडूंक जिवंक नाय आमचे स्वार्थी जिवितांतली आमकां निवारूंक ये क्रिस्ताक काकूत कोर जेजू आमच्या सुरमंडरा सोर पातकांतली आमकां सोडोय आनी बापाक मानता तसली निर्मळ आनी मोगाळ देव भुरगीं आमकां करूंक ये सुमये काकूत कोर सोर पवित्र देव आमची काकूत करूं आनी आमची पातकां बुकसूं आमकां सासणेच्या जिविताक पावूं हे मीस हांव भेटयतां लुसी आनी एंथनी डिसोजा हांच्या आत्म्या पासत देवान ताका सासणेचे सुख फावो करून ताचे पासत मागुया ते भाशेन लोबो फॅमिली हांचे बी गोरचे जे कोण मरून गेल्यात तांचे पासत आमी मागता देवान ताका सगल्यांक सासणाचे सुख फावो करूंक आनी जी आयज आपलो लग्नाचो दीस आपल्या वाडदीस मरून तांचे पासत मागुया देवान तांचेर आशिर्वाद घालूंक प्रार्थुया कोणबळे बापा पातकान आमकां गुलामपणांत दामून दवरल्यांत देखून तुज्या एकल्याच पुताच्या नव्या जल्माक आमी उतरेकून रावता ह्या जल्म दिवशी आमकां सुटका दी म्हूण मागता आमच्या सुमया तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताचो करो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजपूत उलयता सासणेच्या आसतना
जेरोमियस प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पोर अशें म्हणटा, पळय, हांव दाविदाक एक प्रमाणीक फांटो उत्पन्न करतलो. ते दीस लागीं पावतात, तो एक खरो राजा कसो राजवट चलयतलो आनी बुदवंत कसो वावुरतलो आनी आपल्या देशांत प्रमाणीकपण आनी भोक्तीपण सांबाळटलो. ताच्या दिसांनी जुदाचें तारण जातलें आनी इस्रायल विस्वासान जियेतलो आनी हे नांवान ताका उलो करतलीं. सर्वेस्पोर आमचें प्रमाणीकपण. पळयात, लोक आनी केन्नाच म्हणचो ना, जे सर्वेस्पोरान इस्रायेलाच्या पुतांदुवांक इजिप्टांतली भायर काडली तोच जिवो देव. पूण अशें म्हणटलो, जे सर्वेस्पोरान इस्रायेलाच्या घोराण्याच्या संस्थीक जंय ताणें तिका शिंपडायल्ली, ते उत्तर गांवांतली आनी सगळ्या देशांतली आपल्या खाशा देशांत पावली तोच जिवो देव. अशें घडून येतलें ते दीस लागीं पावतात. देवाचें उतरें. देवाचें उलोवप कर. देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीक आनी शांती बसतली. सगळीं म्हणुया. सर्वंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीक आनी शांती शांती बसतली. बसतली. देवा, राजाक तुजें शाणेपण दी. तुज्याच नांवान नीट करचो अधिकार राजाच्या पुताच्या हातांत घाल. असो तो न्यायनितीन तुजे पोरजेची मनसुबी करतलो आनी तुज्या दळबरांक नीट करूंक दितलो. जबाब. सर्वंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. उलो मारतल्या गरिबांक, आदार नाशिल्ल्यांक, दुबळ्यांक तो पावतलो. दोलडिऱ्यांची आनी दुर्बलांची तो दया करतलो. गरिबांचो जीव तो सांबाळटलो. जबाब. सर्वंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. सर्वेस्पोर इस्रायेलाचो देव तर जावं तो एकलोच करता विस्मितां. ताचें वैभवी नांव सदांकाल व्हड जावं. ताचे मोहिमेन बरोवन आख्खो संवसार. जबाब. सर्वंडार येतलो तेन्ना प्रमाणीकपण आनी शांती बसतली. उद्गार. Service for us, service for us, service for us, soy soon. Service for us, service for us, service for us, soy soon. इस्रायल घराण्याचो फुडारी तूं. सियोन दोंगरार मोइसेसाक तुवें सुमूत दिली. तुजो हात विस्तारून आमची सरवण करूंक ये. Service for us, service for us, service for us, soy soon. Service for us, service for us, service for us, soy soon. सर्वेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. मातेवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. महिमा तुका सुमिया. जेजू क्रिस्ताच्या जल्माची खबर अशी ताची आवयक मारीक अंजुजेक लग्नाचें उतर जालें. पूण ती एकठांय जेवचे आदींच ती पवित्र आत्म्योदेशी गुरबे सरळी मेळ्ळी. तिच्या पोती जुजेन तिका गुप्ती सोडून दिवचें केलें, कित्याक तो धर्मवत मनीस आसलो आनी ताचें नांव उबोवंक ताका खुशी नासली. ताणें येवजी अशें उजरयलें आसतना ताका सपनांत सर्वेस्पराचो एक दूत दिश्टी पडलो. दुतान सांगलें, जुजे, दाविदाच्या पुता, मारयेक तुजे पोतीन कशी तुज्या सांगाताक घेवंक भिवूं नाका, कित्याक तिच्या कुसव्यान गोरब आसा, तो पवित्र आत्म्या उद्देशी संभोवला. ती एका पुताक जोम दितली आनी तूं ताका जेजू म्हूण नांव दवरतली, कित्याक तो आपले पोरजेक पातकांतली सोडयतलो. सर्वेस्परान प्रभादे वरवीं अशें सांगलें, पळयात, एक आंकवार चली गोरबेस जातली आनी ती एका पुताक जोम दितली आनी ताका इमानुएल म्हूण गे आमचे मदें देव अशें नांव घालतली.
हें उतर पाडे दिवचे खातीर हें सगलें घडलें. न्हिदेंतलो उठून देवदूतांच्या हुकुमा प्रमाणें जुजेन केलें आनी आपली पोतीन कशी तिका सांगाता घेतली. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमाने. वखणी तुका क्रिस्ता. मोगल बाबनलो एके लेप्रोझोरियम इन अ लेप्रोझोरियम एक सिस्टर सदांच बॅड कोत्ताली आनी बॅड कोत्ताना ती पळयता एक पेशंट सदांच आसतो सदांच सो लायवली ही वॉज आनी ताका विचारतात हाव कम यू आर डिफरंट फ्रॉम ऑल दी अदर पेशंट्स कित्याक सगळे दुसरे जे पेशंट हांगासर आसात ते सगळे they are so depressed, they are sad because of this leprosy. But I find you are so energetic, so joyful, so lively. What is the secret? And then Mogal Babu Nido to munta, my wife is the secret of my happiness. उपरांत आपल्या जिविताची काणी सांगता तो म्हणटा आमकां भुरगें ना, वी डोंट हॅव अ चायल्ड. पूण जेन्ना डॉक्टरान म्हाका सांगलें की म्हाका लेप्रोसी जाल्या ताणें म्हाका सांगलें म्हजे बायलेक सोडून हांवें एका लेप्रोझोरियमांत वचचें पडटलें. आय हॅव टू लीव माय वायफ एंड स्टे देर. आनी असले वेळ आसता न्हू म्हजे बायलेक खूब दूख जालें आनी म्हाकाय बी बिकॉज आय डिडंट वॉन्ट टू लीव हर. आनी उपरांत म्हजे बायलेन म्हाका अशें सांगलें पळय वी वील सेल आवर हावज आमी आमचें घर विकूया आनीक लेप्रोझोरियमाचे सायडीक बिल्डींग आयिल्लीं आसा फ्लॅटां आयिल्लीं आसात तांतले फ्लॅट आमी घेवया आनी दिसपोटी हांव तुका आय वील कम टू सी यू फ्रॉम द विंडो ऑफ आवर फ्लॅट. अर्ली इन द मॉर्निंग you will come near the gate and I will have a look at you and also towards the end of the day म्हणजे जिवीत दीस काप जातकूच हांव तुका आनी एक पावटी ह्या जोनेरां पळोवंक घेतली. आनी तो म्हणटा एवरी डे बिफोर आफ्टर माय ब्रेकफास्ट आय गो टू द गेट एंड आय सी माय वायफ वेविंग एट मी फ्रॉम द विंडो ऑफ अ फ्लॅट. And this is what gives me happiness because I know that my wife is with me. She has not abandoned me, but she is there very, very much with me. आनी हाका लागून हांव कुशाला सांगासूर म्हाका लेप्रोसी जाल्या म्हूण हांव दुखी ना बट ऑल द मोर आय एम हॅपी बिकॉज माय वायफ इज विथ मी. मुखारच्या न्हू जे भाशेन आमी आयज हो विशय विसरून काडला आमचें मोदें देव ओ देव आमचें मोदें गॉड एमॉंगस्ट अस. जण एकल्याक आमकां गरजेचें आमचो देव आमचे भितर आसो आमचे बराबर आसा हें ह्या भावार्थान जिवंक. इट्स व्हेरी इम्पॉर्टंट टू फील द प्रेजन्स ऑफ गॉड इन आवर लायफ. कित्याक न्हू जरी तर देवाचें आसीन येना सगलें आमच्या जिवितांत जें कितें आमी अणभवता तें सगलें वी वील फायंड इट व्हेरी मिनिंगलेस इफ वी डोंट सीक द प्रेजन्स ऑफ गॉड. आनी आयज आमकां व्हडल्यांतलो व्हडलो एग्जाम्पल जावन आसा बागेन जुजे सेंट जोझफ whose life we read here in something about his life. ताणें मुगळ बाबुंडो देवाक सोदलो. He sought God in the most difficult times of his life. कित्याक ताचेर जायते कोश्ट आयले. पयले सुवातेर जी चेडूं ताणें विचून काडलोलें शी बिकेम प्रेग्नंट. कसली लॉस ताका. पूण शानो तुमी जाणात हांगासर आमकां मेळ्ळा तो धर्मभूत मनीस आसलो. ही वॉज अ रायचियस मॅन एंड दॅट्स वाय ही डिडंट वॉन्ट टू हर्ट मादर मेरी. आनी कितें कोत्ता कोणाक गमोन आसतना शानो तिका सोडूंक दिवंक तो चिंतता. बट वी नो गॉड्स प्लॅन्स आर डिफरंट. आनी देव ताका जेन्ना भेटता तेन्ना देव ताका सांगता अशें करिनाका बिकॉज इट इज माय प्लॅन दॅट शी हॅज बिकम प्रेग्नंट विथ द होली स्पिरीट. आनी आमी जाणा आसतना देवाचें तो आयकता आनी उपरांत मारयेक आपली पोतीन कशी घेता. आनी उपरांत आमी जाणा स्टील लायफ इज नॉट इजी फॉर हीम. जेन्ना तो मारयेक
घेवन भोंवतालो जेन्ना पोरसूज जाले जावपाचे दीस पावले नो वन एक्सेप्टेड डेम नो वन गेव अ प्लेस फॉर मादर मेरी एंड जोसेफ सगल्यांचे दारार मारता तरी पूण कोणूच ताका घेयना कितें ताका भोगलां आसतलें बट ही गोज ही नोज दॅट द लॉर्ड इज विथ हीम आनी हाका लागून गोरवाच्या गोट्यानसान तो मारयेक व्हरता आनी उपरांत आमी जाणाव कितले कोस ताका खबर आसली की ताका जेजूक जिवेशी मारपाचो आसा तेच राती मुगळ बाबणो इजिप्तांत पळोवन वेता एंड द वे टू इजिप्त वॉज नॉट जस्ट 1 day or 2 days इट टूक मंथ्स कितले म्हयने गेले ह्या घोड्याचेर गाढवाचेर बसून ती गेली तरीसान इतले त्रास ताणें काडले पूण सदांच देवाचेर शीण करूंक ना ही नेवर क्वेश्चन गॉड or he never doubted God, but always believed that God is with him. तर हीच शिकवण आमी घेवया आनी ह्या क्वेश्चनच्या दिसांनी देवूय आमचे बरोबर आसा ताचें उतर आमी आयकूंक ताचो ताळो आमी आयकूंक ताका वेळ करूंक आमच्या जिविताची कोश्टी वाट आमी चलूंक ताची बोळ आमकां हे मिसांत मागुया अशें आसा Yadnik समोर पिता आमची मोना समोर पुया आत्मिक तयार करता कालचा आमची तयार करूया Yadnik taka rozbiertoita Ami amchi jin bertoya Krista rogoto konvita Pivo kami aite zauya म्हज्या बाबा आमच्या बलिदान सर्पविदा देवा बापाक मानता तसलें सामून मागात हे तुमच्या आदातले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या आनी आख्खी पवित्र सोबेच्या आदावाक सर्वेस मानून घेवंक देवा आमच्या पवित्र बापा तुका भेटिता ते बोली वरवीं आमी तुका मानू मोनादीक सोयम घेवन आमच्या मोनाकपणाचेर तुज्या पुतान जैत वेलें तूं ताच्या सासणीक जिवितान आमकां वांटो दी आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं आमची काळजां बारुया आमी ती सर्वस्वरात बद्दल सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासूया वैवशी आमी करूंक फावो सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पवित्रां सासणीचे देवा सर्व काडी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूं फावो ओ कायदो नितीचो आमच्या फायद्याचो तो येतलो म्हूण सगळे प्रबादांनी परगोटले उतरां वर्त्या मोगान आंकवा बरी ताका सांबाळलो जोवान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली आपल्या जल्माचे परब एक संडसान तयार जावच्याक ताणें आमकां फावो केलें तो आमचे मदीं येवची वेळी प्रार्थना करून जागृत आलोळी ताका मेळूंक आमी सगलीं गितां गावून वाखणेची देखून आतां निवृत्तां बरोबर आनी सुखीच्या सोल दो बरा सांगाती तुजे मोहिमेचे कितलो निरंतरी आमी परगोट्टा पवित्र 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 दोलबराचो सर्वेस्वर तूं स्वर्ग आनी संसार बोल्ला तुज्या वैभवान उत्सर्गी तुका जोय जोय सर्वेस्वराचे नांवे येता ताका जोय उत्सर्गी तुका जोय जोय बापा करोसून पवित्रून सगल्या पवित्रपणाचे जोर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून इंदेळी पवित्र कोर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशीन कोस मरोन ससुंगच्यानी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें ओ तुमी समेज घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर म्हजी
तेच पर्यंत जेवण जातोच ताणें काल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचतो ती आपल्या शिस्तांक दिली आनी म्हणलें तुमी सोमेस घेयात आनी तें पियात हे म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणी कोरडाचें रोगत पातकांचे बोगसुणे मेलच्याक तुमचे पासत आनी सोमेस तुमचे पासत हें बारोतलें हे म्हज्या उडसा कोरात. आमी दुसरा जबाब दिवन बावळाचो गुरपूर कटुया सुमिया जेजू आमी उंडो खाताव आनी हेंकां जितलें पियेताव तितलेय फावटी आनी सोर आमी तुजें मरण करता. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करताव आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वांची काल्स तुका समर्पिताव. तुजे मुखार येवन तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचताव आनी जेजूची कुडून रुगो शेवतल्या मास मेस्तांक पवित्र आत्मा वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतान मागता. सर्वेस्पराके बेतमीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उडास कर आनी फ्रांसीस आमचे बागीन बापा आनी फिलीप नेरी आमचे गोली बापा आनी सगळे यादनिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुरोजीवनपणाचो बोरवासो धर्मल्यान ते आमच्या बाबा मनीची काकूत कर. हेरीत भाशेन जेरोम डिसोजा मारिया कार्लोस फेर्नांडीस आनी जोआ विन्सेंट लोबो हांची सगळीं गोडची मरून गेल्यात आनी तीं मरून गेल्यात तांचे सगळ्यांच्या आत्म्यांची काकूत कर. अशें तुज्या बाब बरी ताका मेलना सुमेस्तान तुजें पोसडीच मुखार मोड पडूंक फावो कर. आमा सुमेस्ताची हांगा एकठांय जाल्यांची सगळ्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. अशें आंकवार मार देवाची माई संगती तिचे पती बागेन तुजे बागेन दोलमतान सर्व काडे तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणी सुखान आमकां वांटो दी. तांचे संगता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व बदल बापा सर्व बंधून आनी वैभव तुका सासणेच्या सासना. आमेन. आमच्या जिवितांत सदांच देवाचो ताळो आयकून देवाची खुशी आमी करूंक भाग्यवंत जुजेची देख घेवन हे भाशेन जिवितांत फुडें वचूंक देवाचे कृपा आमकां आमचे बापा म्हणटना मागुया. आमचे बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशें संवसारांत जावं. आमचो दीस वडो गिराज आयज आमकां दी आनी आमी आमचे चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळ्ळें पडूंक दिनाका पूण वाड्यांतली आमकां निवार. सर्वेस्पराचो वाड्यांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्के आमकां निसुखीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरबंडरा जेजू क्रिस्ताच्या शोण्याक आमी बोरभाशेन उतरेकता. तर आमकां तुज्या दुदाक आकृतीन सोर पातकांनी सुटोय आनी सोर वाकातांतली वाटाय. किया राजूरकी पदवी आनी महिमा तुजी सासणाच्या सासना. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांची न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या वाडतेचे दीस घाल आनी तुजे कशें प्रमाण तिका शांती दियान तूंच तिका एकपणान सांबाळ. जो जियेत आनी राजपूत उलयताय सासणेच्या सासनांक आमेन. सुम्याची शांती सदांच तुमचे सवे आसूं तुमचे सेवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दियात. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमची काकूत कर. देवाची शेली संवसाराचे पाप काटिली आमकां शांती दी. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुजी कोण रगोता शेंग येता ती म्हजी जोडटी आनी कास्तड्यान जावं पूण तुजी काकुतीन म्हजी आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी अकत दिवं. हो जण आसा जिवो जेजू जो आमकां जोण एकल्याक आपल्याक दिसपट्टी आमच्या जिवितांत सोदूंक आनी आपले आसणे अणभवूंक आमकां उलो करता. तशें जेवणांत तुमी सगळीं हांगा सुटल्यान ती सुभागी सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी दिली. म्हज्या जेजू भोव पयस संस्कारांक तूं सदां हाजीर आसाय म्हूण हांव सोत मानतां. सोगता परस तुजो हांव मोग कोत्ता जेजू
आनी तुका म्हज्या ओतम्यान शेवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें बोव ओमोलीक मांस रोखोत म्हज्यान शेवूंक जायना देखून ओतमीकपणान तोरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण हांव मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसुल्या पोरी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवडटा. तुजे सोडशिल्लो कोडचोरूंक कोदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. आमची मोल्या कोणाक लागल्या आत्माचो सुख जावन गेला. आमची मोल्या कोणाक लागल्या आत्माचो सुख जावन गेला. आमचो आत्मा ताणेला देवा ताणेला. आमची काळीज ओद्रेकता देवा ओद्रेकता. आमचो आत्मा ताणेला देवा ताणेला. आमचे काळीज ओद्रेकता देवा ओद्रेकता. शीतळ उदक व्हांवता गोश्ट bagocia nowo cię wielcia shitorlu dokłada wanta gościa tam bagocia nowo cię wielcia. कोविड-19 पिरा सोंसोल्यांक आमचो सांगात दिवंक मागणें. दयाल देवा, सोगले रोसलींक तूं तुजो मोग दाखयताय. संवसारांतल्या वेगवेगळ्या सुवातांचेर कोरोना व्हायरस पिडेक सांपडलेल्या खातीर आमचें मागणें दोयेन आयकून घे. ही पिडा आयल्या ती बेगीनूच नोपयत कोर. ही पिडा जाल्ल्यांक पेकोवणी पिडेक सांपडलेल्यांक आनी तांच्या कुटुंबांक फावो ती गोठाय दी. सोदपूस कोत्तल्या वयजांक हे पिडे आड झुजूंक बेगीनूच वासीन सोदून काडूंक तांच्या मनान घाल. पोरजे खातीर फावो तसलीं पावलां मारूंक सरकारी आनी भलायकी अधिकाऱ्यां पासत आमी मागता. हे मागणें आमी कोत्ता त्याच क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं. आमेन.
उभी राहूया. प्रार्थूया. मोगाळ बापा, तुज्या घरांत एकठांय जावन तुज्या पवित्र जेवणान वांटो घेवन तुजी कोणवडे आमी चाखूंक पावल्या. आमचे सुरमणेची दोबाची परब लागीं आसा. ती परब फावो ती भक्तीन समारंभूंक आमकां तयार कर म्हूण आमी मागता. जेजू क्रिस्त आमच्या पुता वरवीं. आमेन. फाल्यां आमचे सुटकेचो दीस आनी हांगा फाल्यां आमची रॅली आसा. तर मागता तुमी सगळ्यांनी येवंक. आनीक फाल्यां आमी 7 वरांचेर जातलें. ताचे पयलीं ल्हानशी एक मागण्याची रीत आमी करतले. आमच्या सुटकेच्या दिसा पासत गोंयच्या. आनी मागीर 8 वरांचेर जावन आमी हांगासर इगोजीन 8 वरांचेर पंचायती लागीं सावन इगोजीन आमी रॅली काडून येतले. आनी उपरांत 10:30 वरांचेर पर्यंत हो प्रोग्राम चलतलो. तर आमी जाणा हो येतले हाका लागून बेगीनूच आमी प्रोग्राम सोंपयतले. तर मागता तुमी सगळ्यांनी येवंक आनी दुसऱ्यांकूय बी तुमी घेवन येवचें, जावं हिंदू वा दुसऱ्या धर्माचे आसा ताका. सर्वेस्व तुमचे सगळे आसूं. सुपिता देव बाप पुत्र आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून ह्या क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Dimakalis, Tuja Kaza Sarki. Mogala Jesu, Mogala Jesu, Dimakalis, Tuja Kaza Sarki. Mogala Jesu, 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 Mogala Je